नमस्कार. तुमचो आमचो सिनेमाच्या 7व्या भागान हांव ज्ञानेश मोघे तुमचें स्वागत करता. आयज आमी आस्वाद घेतले अल्फान्सो कुरोन हांच्या रोमा ह्या स्पॅनिश मेक्सिकन सिनेमाचो. ह्या सिनेमाची सुरवातच एका प्रभावी दृश्यांतल्यान जाता. सुरवातीकच फरशीचे चौकोन दिसतात आनी हळू ह्या फरशीचेर जसजशें उदक पसरोन येता तशें ही फरशी कोण तरी धुता हें स्पश्ट जाता. फरशीचेर पसरोन आयिल्ल्या उदकान वयल्या मेकळ्या चौकटीचें प्रतिबिंब दिसता. ह्या चौकटींतलें मळब दिसता आनी ह्या मळबांतल्यान पासार जावपी विमानूय दिसता. कॅमेरा सावकाश टिल्ट अप जाता आनी ही फरशी धुवन साफ करपी एक बायल मनीस आमकां दिसता. फरशीवेल्या बुरश्या उदकाच्या प्रतिबिंबांतलें मळब आनी विमान जाच्या नशिबान आसा त्या व्यक्ती बद्दल हें दृश्य आमकां खूब कितें सांगून वता. ह्या व्यक्तिमत्वाचो ह्या कॅरेक्टराचो पोत आमकां स्पश्ट जाता. ह्याच लाँग टेकान घरान कामांक आसलेली ती अस्तुरी जिचें नांव क्लिओ त्या घराच्या आवटहावसांतल्या टॉयलेटीन वता. टॉयलेटीचें दार भितरल्यान बंद जावन ती टॉयलेटींतल्यान भायर येय मेरेन उण्यांत उणें 20 सेकंद प्रेक्षक त्या बंद दाराक आनी वण्टीवेल्या पांदऱ्यांतल्या शेवण्यांक तांचो चिवचिवाट आयकत पळयत रावतात. ह्या पयल्या लाँग टेकानच दिग्दर्शक अल्फान्सो कुरोन तें आवटहावस, तो सुणो, पांदऱ्यांतली ती शेवणी आनी त्या घरान कामाक आसलेले क्लिओ हांच्या मदली समानता जणू दाखयता. आहे मनोहर तरी अशा तरेची जीण त्या घरान व्यतीत करपी ह्या अस्तुरेच्या ह्या घरांतल्या दिसांचेरच हो सिनेमा आदारीत आसा. ज्या घरान क्लिओ काम करता तें घर बरेंच व्हडलें आसा. घराच्या विंगड कुडींनी भितर सरून क्लिओ काम करतना आमकां सुरवेकच दिसता. हांगा दिग्दर्शक कॅमेरा घराच्या सादारण मदल्या बिंदूचेर दवरून क्लिओ त्या घरान जसजशें वावरता तसो कॅमेरा पॅन करता. कॅमेरा एक वर्तुळ आंखता. खुटयेकच जणू क्लिओक बांदून घातला आनी तेंच ताचें दिसपट्टी जिवीत जालां. ते पयले फावट घरा भायर आयिल्लें दिसता भुरग्यांक शाळेंतल्यान हाडपाक. तेन्ना लेगीत कॅमेरा तसोच पॅन जाता जणू तिच्या जिविताचो परीघ स्पश्ट केल्या प्रमाण. त्या घरान क्लिओची सकाळ जशी त्या खुटयेक बांदून जाता तशीच रातय त्याच खुटयेक बांदून जाता. ह्या वेळार तर कॅमेरा आपल्याच भोंवताला 360 अंशान भोंवता. ह्या सिनेमान अशे खूब फावटी कॅमेरा अशाच तरेन क्लिओक जोखता. मात क्लिओक जेन्ना वेळ मेळटा आनी तें स्वताचें आसता तेन्ना मात कॅमेरा ताच्या वांगडा चलता, ताच्या वांगडा धांवता. एकदां तें घरची मुस्तायकी धुतना भुरगीं थंयच लढायेचो खेळ खेळीत आसतात तेन्ना क्लिओ आपुणूय मेल्याचें संवत करता. कॅमेरा टिल्ट अप जावन पॅन जाता. तशें थंय दोरयेर सुकपाक घातलेले कपडेच दिसतात. हीच क्लिओच्या नशिबाची मर्यादा. ताचें फुडचें मळब, मेल्या उपरांतचें स्वर्गसूख ताच्या नशिबान ना. कॅमेरा पॅन जायत आसा. ह्या पॅन शॉटान मुखावेल्या दुसऱ्या घरांच्या टॅरेसाचेर क्लिओ सारक्योच दुसऱ्यो वावराडी मुस्तायकी सुकत घालतना दिसतात. क्लिओ सारक्याच नशिबाच्यो. ती सगळीच परक्या घरा खातीर मरमर मरतात पूण मोक्ष काय तांच्या नशिबान नासता. ह्या घराच्या कर्त्या दादल्याची आंतोनियोची ह्या सिनेमांतली पयली एंट्री खास पुरुश सत्ताक वृत्तीचें प्रदर्शन करपी. ताची गाडी ऐसपैस आकाराची. गाडी दिसच्या पयलीं गाडयेचो हॉर्न आयकपाक येता आक्रमक आवाजान. तो प्रत्यक्ष दिसच्या पयलीं दिग्दर्शक ताच्याच वेगवेगळ्या कृतींचे क्लोज कट्स दाखयता. जशें गियर रोडाचेर सिगरेट बोटांनी धरून आसलेलो ताचो हात,
एक्सलरेटराचेर असलेले ताच्या पायांचे बूट डोळे उग्र करून असल्या भशेन ताच्या गाडयेचे हेडलायट्स दिसतात. ताची गाडी पोरच्यान भितर सरता तेन्ना तो सगळो स्पेस भरून वता, जणू त्या सगळ्या अवकाशाचेर ताचीच मालकी आसा. दारार ताची बायल सोफिया आनी ताची भुरगीं वाट पळयत आसात, पूण ताका कसलीच ताकतीक ना. भुरग्यांक आनी सोफियाक ताच्या येवपान जी एक्सायटमेंट भोगता ती ताच्या भितर मातशीय ना. फर्मीन नांवाच्या एका मॅक्सिकन चल्याकडे क्लिओची रिलेशनशीप तयार जाता. हो फर्मीन क्लिओक कलेक्ट करपाक एका रेस्टॉरंटान येता. ही ताची सिनेमांतली पयलीच एंट्री. जेन्ना क्लिओ आपलें बील फारीक करून ताच्या बरोबर भायर सरता तेन्ना क्लिओची फाट आसा तें पळोवन तो टेबला वयले ताचे उरलेले सॉफ्ट ड्रिंक पिता. तेन्नाच ह्या फर्मिनाचें कॅरेक्टर पळयतल्यांच्या लक्षांत येता. मेक्सिको सिटी त्या वेळार गोंधळाच्या राजकीय स्थितीन आसा आनी फर्मीन एका पॅरामिलिटरी संघटनेचो वांगडी, ज्या संघटनेक हाताक धरून थंयचे सरकार विरोधकांचेर जरब बसयत आसा. हॉटेलांतल्या रुमार पूर्ण नग्न जावन क्लिओ मुखार तो जेन्ना आपल्या लाठी फिरोवपाच्या कौशल्याचें प्रदर्शन करून क्लिओक इम्प्रेस करपाचो यत्न करता तेन्ना ह्या लाठी बहादराचें आनी ताच्या राजकीय तत्वगिन्यानाचें व्यंगचित्रच दिग्दर्शक आमच्या नदरेक हाडून दिता. आपलो घोव आपल्या जिणेंतल्यान सासणाचो पयस चल्ला हाची सुलूस सोफियाक लागता तेन्ना दिग्दर्शक अल्फान्सो कुरोन रस्त्यार मार्चिंग करपी एक पंगड दाखयता. हो सीन फक्त आवयच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यून न्हय तर थंय क्लिओ बरोबर उबे आसलेल्या तिच्या चल्याच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यूनय सादर जाता. घोवाचें आनी बापायचें तांच्या जिणेंतल्यान वचप हें तांच्या जिणेचें एक पर्व सपल्या भशेन. मार्चिंग आनी बँड वापरून दिग्दर्शक हो प्रसंग अदीक गडद करता. बापायची गाडी ह्या बँडा मदल्यान पासार जाता हें दृश्य एक प्रतिमा जावन पळयतल्यांच्या नदरेन उरता. घोव घरा भायर सरतना पोरच्यान सुण्यान करून दवरलेली घाण ताच्या बुटांक लागता. सीन सोंपतना सोफिया क्लिओचेर आड्डता की तुका आपूण सांगलेलें की सुण्यान करून दवरलेली ती घाण साफ कर म्हणून. जणू घोवान तिका सोडून वचप हाका क्लिओच कारण आसा. बऱ्याचशा दृश्यांनी क्लिओ घरचेच असल्या भशेन दिसता, पूण अशा कांय खिणांनी दिग्दर्शक हळूच क्लिओचे त्या घरांतलें स्थान दाखोवन दिता. क्लिओ भितर वचून पोरच्यांतली ती घाण उदक सारोवन साफ करता तेन्ना मळबांतल्यान वचपी विमानाचो आवाज परतून आयकपाक येता. कवायतींनी आपल्या जिविताक एक फोकस दिला अशें सांगपी तो तथाकथीत तत्वनिश्ठ फर्मीन क्लिओ प्रेग्नंट आसा हें कळतकच तिका थिएटरान एकलेंच साणून थंयच्यान नाच जाता. घरकान्नींक घोव सोडून गेला आनी त्या घरान कामाक आसलेल्या क्लिओक ताचो बॉयफ्रेंड सोडून गेला. हातून वाट काडप हें दोगांय खातीर कठीण आसा. जेन्ना क्लिओ त्या फॅमिली बरोबर क्रिसमसाच्या निमतान सोफियाच्या सोयऱ्यांगेर वता तेन्ना थंयच्या वण्टींचेर त्या सोयऱ्या गेल्या फॅमिलीची सेवा केल्ल्या सुण्यांच्यो तकल्यो भुसो भरून मांडलेल्यो दिसतात. क्लिओ त्या सुण्यांच्या तकलेंकडेन पळयत विचार करीत आसतना त्या घरांतलोच एक सुणो येवन क्लिओचे हात चाटपाक लागता. तेन्ना क्लिओ घरान सुण्या भशेनच असलेल्या आपल्या अस्तित्वाची जाणीव जाता काय? हें क्रिसमसाचें आनी न्यू इयराचें सेलेब्रेशन म्हणजे टिपिकल कॉलोनियल मनोवृत्तींचें प्रदर्शनच आसता. थंयच्या रानान शिकार केल्ल्या जनावरांच्यो भुसो भरून दवरलेल्यो कुडी त्या वाठाराच्या वर्सांच्या शोशणाची कुरू सांगता. आनी हें सगळें दिग्दर्शक क्लिओच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यून सांगता, कॅमेरा परत तसोच पॅन करून. ह्याच वेळार पयस जंगलान उजो लागता.
हो उजो ते सगळे एकठांय येवन पावलोवपाचो यत्न करतात. स्पॅनिश, मॅक्सिकन, ल्हान व्हड सगळेच. कॅमेरा मात एकाच जाग्यार रावन पॅन लेफ्ट पॅन रायट करीत तें सगळें पळयत आसता. उज्याचो हो सावार चलतना नव्या वर्साचो मुहूर्तय येता आनी तो उजो पालयता पालयता हॅपी न्यू इयर अशा एकमेकांक दिल्ल्या शुभेच्छांचो आवाजय त्या भर वणव्यान आयकपाक येता. फाटल्यान रान जळत आसतना एक ओल्ड मॅनाचो भेस केल्लो मनीस फोरग्रावंडार दुख्खी स्वर आळयत आसा. हें उज्याचें दृश्य अशा तरेन दाखोवन दिग्दर्शक एका व्यापक उज्याचो निर्देश करता, जाचो संदर्भ त्या देशाच्या राजकीय आनी सामाजीक स्थिती कडेन आसा. क्लिओ गुरवार आसा आनी फर्मिनाचो पत्तो ना. फर्मिनाक मेळपाक तें ताच्या गांवांत वता. फर्मीन मैदानाचेर कवायतीन बिजी आसा. आपल्या मनाचेर जर आपलो ताबो आसत जाल्यार कुडीचेरय आपूण कसो ताबो दवरूं शकता हाचें थंय प्रात्यक्षीक चालू आसा. सगळे जाण तसो प्रयत्न करतात. पूण ही सोपी दिसपी गजाल प्रत्यक्षांत सोपी नासता. आश्चर्याची गजाल म्हळ्यार त्या गर्देन फकत क्लिओच तशें करूं शकता. पूण बाकीच्या कोणाकच तें कळना, कारण सगळ्यांचेच दोळे त्या वेळार बंद आसतात. क्लिओकय आपल्या विशेशतायेची कल्पना ना, कारण ताचेय दोळे बंद आसात. आपूण एकलेंच हें अशें करूं शकता हें ताका कळूच शकना अशी ताची दुर्दैवी परिस्थिती आसा. मळबांतल्यान त्याच वेळार विमान पासार जाताना दिसता. एक दीस सोफिया नशेन चूर जावन आपल्या घोवाची ती मोठी गाडी आपटत धोपटत पोरच्यान घेवन येता. घोवाचो ताजेर आसलेलो पगडो आनी ताची स्मृती ह्या दोनूय गजालींक ती अशी मोडून तोडून उडोवपाक सोदता. पूण तातूंत फकत गाडयेक मार लागता अशें ना, तर त्या घराच्या बुनयादीच्या खांब्याचेय कुडके वेतात. त्या कुटुंबाक जो धपको लागला त्या वस्तुस्थितीचें दर्शन अशा तरेन दिग्दर्शक घडयता. क्लिओ दारारूच उबें आसता. ताच्या म्हऱ्यांत येवन सोफिया जेन्ना ताका सांगता की तांणी तुमकां कितकेंय सांगलें तरी आमी बायलां एकसुरीच आसतात, तेन्ना त्या येद्या व्हडल्या घराच्या मालकिणीचें दुख्ख आनी त्याच घरांत कामाक आसलेल्या वावराडीचें दुख्ख हातुंतली समानता स्पश्ट जावन सबंद स्त्री वर्गाचें व्यापक दुख्ख त्या घराच्या दारार मूर्त रुपान आकाराक आयिल्ल्याची जाणीव पळयतल्यांक जाता. क्लिओचे दीस भरत आयल्यात. ज्या दिसा ताच्या जावपी भुरग्या खातीर पाळणो हाडपाक तें दुकानांत वता, त्याच दिसा विद्यार्थी सरकारा विरुद्ध रस्त्यार देविल्ले आसतात. सरकाराक तेंको दिवपी पॅरामिलिटरी संघटना ह्या विद्यार्थ्यांचेर हल्लो करतात. निदर्शक मेळटा थंय आसरो सोदतात. ज्या दुकानांत क्लिओ आसता त्या दुकाना मदीं ते आसऱ्याक येतात. हातांत शस्त्रां घेवन तांचो पाटलाव करीत हल्लेखोर दुकानांत पावतात, फारपेट करतात. ह्या हल्लेखोरां मदीं फर्मिनूय आसा. तो क्लिओचेरच पिस्तूल रोखून धरता. इतलो ताच्या लढायेन आतां विवेक सोडला. ह्या धपक्यान क्लिओचो गर्भस्राव सुरू जाता. क्लिओक हॉस्पिटलांत पावो मेरेन खूपच उशीर जाता आनी क्लिओच्या उदरांतल्यान निश्प्राण भुरगें भायर सरता. ती निश्प्राण कुडी लेगीत एका चलयेचीच आसता. ह्या हॉस्पिटलाच्या सिक्वेन्सान सोफियाचो घोव अनपेक्षीत तरेन क्लिओक मेळपाक थंय पावता. तो क्लिओक दिलासोय दिता. त्या वेळार क्लिओ दुखान कणत आसता. पूण तेन्ना हें कळना की क्लिओचें तें कणप ताच्या शारिरीक पिडे खातीर आसा की ह्या अशा पुरुशाच्या वयल्या वयर दिसपी सहानुभुती खातीर आसा. हॉस्पिटल सिक्वेन्स सोंपतकीच क्लिओ घरांत दुख्खी बसलेले दाखोवच्या आदीं दिग्दर्शक कांय कट शॉट्सांची येवजण करता. हे सगळे शॉट्स स्टेडी आसात. क्लिओच्या घरभर वावरांतल्यान जी कॅमेरा मुवमेंट जाताली ती आतां ना. जणू सगळें स्तब्ध आसा. आवाज आसा तो पालऱ्यान आसलेल्या शेवण्यांचो
आणि घराच्या मुखेल गेटीकडे उडक्यो मारपी सुण्याचो. गेट बंद आसा आणि ताची धजा मारल्यासारखी कोण तरी एकलो पेपारें वाजयत रस्त्यावयल्यान क्रॉस जाता. बंद गेटींतल्यान आकांत करपी सुण्याची छाया दिसता आनी मागीर सिल्वेटान क्लिओ दिसता. भायर उजवाड आसा, मात भितर काळोख. क्लिओच्या शोकाची दिग्दर्शक अशी मांडणी करता. सोफिया आतां एक नवीन गाडी घेवन येता. ल्हानशी जी गाडी आतां त्या पोरच्यान आरामान येवं शकता. तांचो स्पेस आतां मेकळो जाला, दबाव विरयत. जुनी गाडी सोफियान विकल्या, पूण ती दिवच्या आदीं सोफिया थारायता की त्या गाडयेन पयस दर्यादेगेर एक फॅमिली ट्रीप करची. क्लिओक येवपाचो आग्रो जाता. खोशयेन सगळीं जाणां घरान भितर सरतात. पोरच्यान फकत नवी गाडी आनी क्लिओ उरता. पुरुशी दबावा विरयत एका नव्या मेकळ्या स्पेसीन. आउटिंगाक वचपा फाटल्यान 2 हेतू आसात. एक, भुरग्यांक आतां सत कितें तें सांगप, आनी दुसरें, बापायक घरा येवन ताचें सगळें सामान व्हरपाक मेकळीक दिवप. भुरगीं घरान आसतना तशें करप ताका ऑकवर्ड दिसता. भुरग्यांक जेन्ना सत कळटा तेन्ना तांकां सामको धपको बसता. हें कुटुंब आतां ज्या कात्रेन सांपडलां तें व्यक्त करपाक दिग्दर्शक एका प्रतिमेची येवजण करता. एका प्रचंड आकाराच्या कुल्लेच्या प्रतिकृती मुखार ती सगळीं बसल्यांत आनी फाटभुंयेर त्याच हॉटेलान एका दुसऱ्या लग्नाचो सुवाळो चल्ला. नातेसंबंदांतलो हो सतत चलपी खेळ दिग्दर्शक हुशारेन सांगता. दुसऱ्या दिसा ती सगळीं न्हांवपाक दर्यार येतात. सिनेमाच्या सुरवातेकच क्लिओ फरशी धुताना ज्या तरेन उदक फुडें फुडें सरतालें, तशीच दर्याची ल्हारां फुडें फुडें सरतना दिसतात. पेंवता पेंवता भुरगीं दर्यान खूब भितर सरतात आनी तांच्या मदलें तें ल्हान चली बुडपाक लागता. दर्या खुबळिल्लो आसा. क्लिओक पेंवपाक येयना. सोफियाय लागीं नासता. क्लिओ आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना आकांतान उदकान भितर सरता. कॅमेरा ताच्या वांगडाच पॅरलली ट्रॅक जाता, आदीं जमनीवेल्यान आनी मागीर उदकान. क्लिओ त्या खुबळिल्ल्या ल्हारांबरोबर झगडोन दर्यान बुडपी त्या चलयेक वाटायता. फरशी पुसतनाचें सिनेमाच्या सुरवातीचें तें बुरशें उदक आनी आतांचें हें दर्याचें आकांताचें उदक. मान बागोवन घाण साफ करपा खातीर ओतयल्लें तें उदक आनी एक जीव वाटोवपा खातीर आंगार घेतलेलें हें उदक. क्लिओ ह्या व्यक्तिमत्वाचें हें एलिवेशन. फरशी सारोवपाच्या उदकान सुरू जाल्लो हो सिनेमा दर्याच्या ह्या उदका कडेन येवन तेंगशी गाठता. आनी हांगा पयले फावट क्लिओ रडत आपली कबुली दिता. आपल्याक आपल्या पोटांतल्या चलयेक जल्माक घालपाचें नासलें अशें तें सांगता. ह्या घडयेंतलो आनी क्लिओच्या व्यक्तिमत्वांतलो विरोधाभास क्लिओच्या सामाजीक आनी आर्थीक स्तराचो एक असहाय्य पूण खर असो कबुली जबाबच आसता. एका व्हडल्या तफावतीची जाणीव घेवन ते सगळे परततात. तांची गाडी घराकडे पावता तेन्ना रस्त्यावेल्यान तोच बँड मार्चिंग करीत आसता. तांच्या जिणेची एक नवीन सुरवात जायत आसा. घरा परततकीच भुरगीं पळयतात की बापायन आपल्यो वस्तू थंयच्यान व्हेल्यात. पुस्तकां दवरल्यात, पण पुस्तकांची कपाटां व्हेल्यात. आंतोनियोच्या म्हणजे त्या भुरग्यांच्या बापायच्या पोकळपणाची अशा तरेन दिग्दर्शक आमकां जाणीव करून दिता. घरा परतल्या बरोबर क्लिओचें काम परतें सुरू जाता. कॅमेरा त्याच जागेवयल्यान पयलीं सारकोच पॅन जावन तिच्यो हालचाली निरखीत आसता. शिवणीं पांद्र्यान तशींच चिवचिवतात. बार्रोस हो सुणो अडेकडेक आसाच. त्याच वेळार क्लिओ टॅरेसार चडटाना पयले फावट वयलें मळब दिसता.
आनी मळबांतलें विमानय हो सिनेमा असो सोंपता. जिणें आपल्याक ल्हानपणान वाडयलें ती घरची वावराडी लिबो, 60व्या आनी 70रांतल्या दशकांतलें रोमा, थंयची राजकी स्थिती हाचो मेळ घालून अल्फान्सो कुरोन हांणी जी निर्मिती केल्या ती तांच्या प्रतिभेची एक उत्कृश्ट साक्ष दिता. अल्फॉन्सो कुरोन हांच्या चिल्ड्रन ऑफ मॅन, ग्रॅविटी ह्या सिनेमा परस हो सिनेमा खूपच वेगळो आसा. चिल्ड्रन ऑफ मॅन ह्या सिनेमांतलो अतिवास्तववाद, ग्रॅविटी ह्या सिनेमांतलो रोमांचवाद आनी रोमा ह्या सिनेमांतलो वास्तववाद आमकां दाखोवन दिता की ह्या प्रत्येक शैलीचेर दिग्दर्शकाची कितली प्रभावी पकड आसा. रोमा सिनेमा पळयतल्यांक एक प्युअर सिनेमा पळोवपाचो आनंद दिता. हो सिनेमा नॅटफ्लिक्साचेर उपलब्ध आसा. मुजरत पळयात. तुमचो आमचो सिनेमाच्या फुडल्या भागांत आमी रसास्वाद घेतले चैतन्य तामाणे हांच्या कोर्ट ह्या मराठी सिनेमाचो. ह्या सिनेमांक 2014 सालचो भारताचो राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाला. त्याच वर्सा व्हेनिस इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलान ह्या सिनेमाक हॉरायझन ह्या सॅक्शनान उत्कृश्ट सिनेमाचो पुरस्कारय लाभला. ॲमेझॉन प्रायम व्हिडिओचेर हो सिनेमा उपलब्ध आसा. वर्ल्ड सिनेमांचे रसग्रहण आयकपा खातीर सबस्क्रायब करात विन्सन अकॅडमी ऑफ फिल्म अँड मिडिया हें यूट्यूब चॅनल. मेळचें फुडल्या आयतारा. तो मेरेन मोग आसचो.